रवी बाब नाईक आज आमकां चीफ गेस्ट म्हणून लागलेले आसा. त्याच बरोबर गेस्ट ऑफ ऑनर म्हणून आमच्या राज्याचे गोमंतक भंडारी समाजाचे अध्यक्ष आदले सालवादोर कुमोंड परवरी कॉन्स्टिट्युएन्सीचे सरपंच बाब संजीव नाईक आमचे मदीं आसा. त्याच बरोबर आमच्या समाजाचे राज्याचे जनरल सेक्रेटरी बाब हनुमंत नाईक हांगासर येयल्ले आसा आनी खासा आमंत्रीत म्हणून आमचे स्थळावे पंच आनी धारवाडा पंचायतीचे सरपंच बाब महेश नाईक आमचे मदीं आसा. हांव सबंद तालुका समितीच्या वतीन तेंचे हांगासर स्वागत करता. खरें म्हटल्यार सगळ्यांत पयली हांगासर पयलीं जे भंडारी समाजाचे जे कार्यक्रम जाताले त्या वेळार आमकां सांगे मतदारसंघ बी आसतालो, सांगे तालुका आसतालो आनी त्या खातीर जे वामन भाऊ आसत जावं रजनीकांत बाब आसत जावं पयलींचे आमचे अध्यक्ष आसत सगळ्यांनी बरें कार्य समाज म्हणून केल्लें आसा. पण ज्या वेळाचेर धार बांदोडा तालुक्याची निर्मिती जाली आनी 5 पंचायती मागीर मोले आसूं, किल्लपाल दाबाळ आसूं, कुळें आसूं, धार बांदोडे आसूं अथवा सांकवाडे अशे 5 पंचायतीचो एक तालुका जालो आनी ह्या तालुक्याची स्वतंत्र अशी गोमंतक भंडारी समाजाची नवी समिती जाली. आनी ह्या समितीचे म्हाजे कोतान पयले जे अध्यक्ष आसले ते म्हटल्यार म्हाका दिसता आमचे प्रेमानंद नायक आसतले, काणकोण वामन भाऊ खांडेपारकर आसा आनी तेच्या नंतर मागीर प्रेमानंद बाब नायक हांगासरले अध्यक्ष जाले तालुक्याचे. तेच्या नंतर आमचो बाब ॲडव्होकेट विनय नायक अध्यक्ष जालो आनी तेच्या नंतर सर्गेस्त श्री अंकुश भाऊ नायक हे ह्या तालुक्याचे अध्यक्ष जाले. आणि त्याच्यानंतर ही जबाबदारी समाजाची म्हणजे सगळ्यांच्या सहकार्यान माझे कडेन पावली. सगळ्यांनी त्या वेळापासून अध्यक्षांनी आपापल्या पद्धतीन बाबा धार बांदोडा तालुक्यान आमी नवी कितें तरी सुरवात करूया, नवी कितें तरी आमी कार्य करूया, समाजा खातीर करूया, समाजाच्या लोकां खातीर करूया, आमच्या ज्ञाती बांधव खातीर करूया अशें सदांच मनान तेंचें आसतलें. आनी तेंच्यांनी आमकां शिकवण घातली की पयलीं आमी सगळे एकठांय जावया आनी एकठांय जातली कार्यक्रम आमकां पयलीं करचो पडटलो आनी ह्या कार्यक्रमाच्या अंतर्गत आमी वर्सभर कितें करता तें सांगचें पडटलें. तशें जाल्यारूच आमी खंय तरी एकत्र उरतले आनी तेंच्याच पावलाचेर पावल ठेवून जें कांय तेंच्यांनी आमकां शिकयलें आसा तेंच आमी आज सगळ्यांच्या सहकार्यान फुडें व्हरता. आनी हें सहकार्य खरें म्हटल्यार आमचे जे ज्ञाती बांधव तुमी सगळे बसलेले आसा त्यांच्या सहकार्याने शक्य जाल्यार तुम्ही सदांच सपोर्ट करता, सहकार्य करता. त्याच्यानंतर आम्ही ठरवले की चला आमच्या ह्या 5 पंचायतींनी आमच्या धारबांदोडा तालुक्यात आमचे जे भुरगे आसा भरपूर भुरगे बरे शिकलेले भुरगे आसा जावं शिकता बरे एक तरी याद तेंची समाज म्हणून ते जर कार्य फुडें करतले जाल्यार तांकांय समाजा बद्दल कितें तरी तळमळ आसूंक जाय. जातली केन्ना जेन्ना आमी तांकां सांगतले तेन्ना. आनी म्हणून आमी कोण बरो शिकता तेच्यो आमी कितें तरी दवरले आनी त्या आदाराचेर आमी बारीकसो एक समाज म्हणून सत्कार करपाचो आमी इतलीं वर्सां आमी करपाक लागले. आनी हें करता आसतना आमचे ज्येश्ठ जे आसा मागीर कोणी टिचर आसतले, बाकीच्या फिल्डान व्हडलें काम केलें आसतलें, आमचे सरपंच आसतले खरें म्हटल्यार बरें काम केलां तेंच्यांनी. बाकीचे सगळे आपापल्या लोकांचें करता, आमच्या फॅमिलीचें आमी कित्याक करचें न्हू म्हणून आमी सुद्दां वर्सान वर्स एक 5 पंचायतींतले 5 जाण सिनियर जेंच्यांनी समाज म्हणून काम केल्लें आसा आनी आमच्या समाजाचें आसा अशांचो एक बारीकसो भोवमान करचो असोय आमचो थरलो आनी तेंय सुरू केलें. आमचे युवा कपिल नायक आसा, साईश नायक म्हणून आसा, हांव खूब जाणांचें नांव घेयना पूण शैलेश एक आसा आमचो. अशें भुरग्यांनी आमच्या युवांनी भुरग्यांक सगळ्यांक आमचे एकठांय करुया म्हणून क्रिकेट स्टार्ट केली, स्पोर्ट्स स्टार्ट केले समाजाच्या माध्यमांतल्यान. म्हणजे त्या भितरल्यान आमी खंय तरी एकठांय वयचे उद्देश इतलोच आसलो की खंय तरी आमी एकठांय येवन आमच्या कार्याक आमी हांगासरल्यान फुडें व्हरया. कारण आमी फक्त फोंड्या कितें जाता तें आमकां नाका, सत्तरी तालुक्यात कितें जाता तें नाका, धार बांदोडा तालुक्यांतल्यान आमी समाज म्हणून आमी स्टार्ट करुया. एखादें आमचें पळोवन बाकी कडेन चलता बरें पण आमचें जर बरें चलता जाल्यार तेय ते सुरू करतले इतलोच एक हेतू आसलो. आनी हो हेतू मनान दवरून आमी सगळ्यांच्या सहकार्यान, कारण सहकार्य सुद्दां आमकां सगळ्यांक कोणूच आज पर्यंत आमकां केन्नाच ओबीसी आमचो गोमंतक भंडारी समाजाचें जर काम करता आमी आनी बरें करता जाल्यार सगळ्यांनी आमकां केन्नाच विचारलें ना करा आमी आसा
अशा पद्धतीने हांगासर काम चलता आणि हे काम करता असताना आनंदूय खूप दिसता कित्याक जर तुम्ही सगळ्यांचो सपोर्ट हांगासर लायिल्लो आसा हे आमी करूंक शकलेले आणि हे करता असताना पयलीं सुद्दां आमचे आधारस्तंभ अशे गोमंतक भंडारी समाजाचे ते कितल्याय मोठ्या पोस्टार आसूं मुख्यमंत्री आसूं मंत्री आसूं आमदार आसूं जाल्यार आनी कोणूय आसूं पूण तेणे भंडारी समाजाचो जो कोणूय जर तेजे कडेन मनीस गेलो जाय जाल्यार तेणी केन्नाच अशें चिंतलें ना हे मिनिस्टराक मेळपाक येयल्या हे आमदाराक मेळपाक येयल्या हे आपले फॅमिलींतल्या एका आपल्या मनशाक मेळपाक येयल्या हो तेच्या मनान हेतू आसलो आनी आमकां त्या पद्दतीन तेणी आज पर्यंत ट्रीट केल्लें आसलें अशें रविबाब नायक आमचे समाजाचे खरंच म्हटल्यार मोठे नेते आनी तेणी आमकां ज्यो काही गजाली सांगल्या त्यो आमी घेवन आयज फुडें वयता आमचे रितेश बाबा आसा तेंगेले तेंचो चलो आसा हांवूय तेंचे कडेन मागता आमच्या धारवाड तालुक्याच्या वतीन सगळ्यांच्या वतीन ज्या पद्दतीन आमकां पात्रांव करतालो त्याच पद्दतीन तुमी आमकां अशेंच सांगून घेवचे जेणे करून आमी आमची एक फॅमिली आमी फुडें व्हरतले तुमच्या माध्यमांतल्यान सुद्दां. आज दुसरी गजाल एक सांगपाची म्हटल्यार आसली हे समाजाचे कार्य गोमंतक भंडारी समाजाचे कार्य करता आसतना ताका दिसलें की आमी एक मल्टीपर्पज क्रेडीट सोसायटी घालुया देवाचें नांव दिलें तेणी आनी स्वता प्रयत्न करून आमच्या भितरल्यान थोड्यांक घेतलें कारण सगळे जाण वचून तें काम जायना पूण तरी फास्ट करून ती अशी रजिस्टर करून घेतली. हेतू कितें आसलो तर ह्या तालुक्याच्या वतीन ती हांगासर खंय तरी स्थापन जावची आनी आमच्या माध्यमांतल्यान आमचे भुरगे जर कोण शिकता जाल्यार ताका 50,000ची गरज आसा लाखभराची गरज आसा जाय तर तात्काळ ताका ते दिवचे आमच्या माध्यम समाजाच्या लोकांक आनी तेजो ताका उपयोग जावचो. त्या खातीर म्हाजी तुमचे कडेन विनंती आसा कारण ही खूब जाणांक खबर ना कारण कशें आसा तेजे नंतर मातशें तें काम स्लो जालें ना आतां परतें चालीक लागलेलें आसा तुमकां सगळ्यांक कळचें तें कारण ही जी सोसायटी आमची क्रेडीट सोसायटी आसा तिजे हेड ऑफीस हांगा धारवाड आसतलें आनी आसा आनी तेचे चेअरमॅन जे आसा ते आमचे शरदचंद्र खांडेपारकर सर आसा ट्रेजरर आमचो दोतोर विनय नायक आसा अशे बाकीचे खूब जाण आसा सो तुमचे कडेन एक रिक्वेस्ट आसा म्हाजो कारण आमच्या समाजाची आमी सुरू केल्ली आमची फॅमिलीन सुरू केल्ली क्रेडीट सोसायटी आमकां कंटिन्यू दवरतो जाय जाल्यार तुमचो हेल्प जाय पडटलो तर बाकी कडेन तुमी 10,000 दवरता 50,000 दवरता जाल्यार फक्त एक 10,000 सुद्दां तुमी दवरून नाका जर सुरवात करची आमची सोसायटी म्हणून आनी गरज पडली जाय जाल्यार कोणाक लोन सुद्दां जर जाय जाल्यार एक 50,000 पर्यंत जाय तुमकां तर तुमी संपर्क आमचे शरदचंद्र सर आसा तेजे कडेन हें करता आनी तुमी ह्या माध्यमांतल्यान त्या क्रेडीट सोसायटीक मेंबर जावन तुमी एक सहकार्य करचें. आज कार्यक्रम सुद्दां म्हणून जायत पडटा कारण कार्यक्रम कसलोच जायना दिवपी आमचे भरपूर जाण आसा भायल्यान दिवन कोता येना कारण आमच्या फॅमिलींतलो कार्यक्रम फॅमिलींतल्याच लोकांनी काडप आनी करप आसता आनी म्हणून आमी थरयलें कितें की धारबांदोडा तालुकाची समिती आसा आमची त्या समितीन थरयलें की आमी 100 रुपया म्हयन्याक काडुया 200 रुपया काडुया तूं काडटा हांव काडटा तो काडटा अशें करून आमगेले थोडेशे मेंबर जाले आनी वर्साक एक 25-30,000 सुमार आमचेच जमता आनी त्या माध्यमांतल्यान आमी हे जे गौरव सुवाळो जावं सत्कार सुवाळो जो कितें भोवमान आमी करता पळय त्या भितरल्यान आमी थोडेशें करता थोडेशे आमचे खूब जाण आसा वामन भाऊ आसा जनार्दन मिंजी नायक आमचो पात्रांव आसा ते थोडे मदत करून हो सगळे कार्यक्रम आमी दोनूच नांवां घेता अशें खूब जाण आसा खूब जाणांनी दिल्ले आसा ह्या सगळ्यांच्या आदाराचेर आमी हे बारीक बारीक कार्यक्रम करता. तेन्ना तुमचे कडेन सगळ्या कडेन विनंती म्हजी कारण एक 100 रुपया जर म्हयन्याक काडले आमी जाल्यार कोणाचे तरी एक आमच्याच बांधवाचें कसलें तरी बरें काम जातलें अशें म्हणून तुमी त्या हितून कॉन्ट्रिब्यूट करचें थोडेशें अशें तुमचे कडेन सगळ्या कडेन आव्हान करता. त्याच बरोबर आयज समाज जर एकठांय दवरतलो आमी जर एकठांय रावतले जायत जाल्यार बोवाळ करून आमकां कांयच कितें करूंक मेळचें ना आमकां सावकाश म्हणजे एग्रेसीव जायनासतना काम करचें पडटलें आनी आपल्या समाजाच्या कामा बद्दल तळमळ दवरून आपल्या समाजाक आपल्या बांधवांक आमच्यो भयणी आसा माता आसा तांकां कशी आमी सपोर्ट करतले बारीक बारीक त्या विचारान आमी काम करुया आनी तुमी करतले अशें आशा व्यक्त करता. म्हाजे वयल्या सगळ्यांचें परतून एकदां स्वागत करता. म्हाजे समोर बसले म्हाजे ज्ञाती बांधव भयणी आसा तुमचे सगळ्यांचें स्वागत करता. पत्रकार बंधू आसा तुमचे
तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता आणि सगळ्यांकी बरें करता. समाजाचे गोंय भंडारी समाजाचे माजी युवा अध्यक्ष आशिल्ले, आतांचे गोमंतक भंडारी समाज गोंयचे ते अध्यक्ष आसात. तशेंच ते एक उद्योगपती आनी समाजसेवकूय आसा. तेन्ना हांव बाय गीता नायक हाचे लागीं मागता की तशेंच देव बरें करूं सगळ्यांनी. शाल श्रीफळ मानचिन्ह दिवन तांचो भोवमान करचो. देव बरें करूं सर. शिक्षिका म्हणून काम केलां, तशेंच तांच्यांनी फावो जाला. देव बरो. तेन्ना हांव मागता शाल श्रीफळ आनी मानचिन्ह दिवन तांचो भोवमान करचो. देव बरें करूं सगळ्यांक. महामंडळात TC म्हणून काम करताले आनी ते सेवेंतल्यान निवृत्त जाल्यार तेन्ना मानचिन्ह शाल आनी श्रीफळ दिवन तांचो भोवमान करचो अशें मागता. आमी एक आसत जाल्यार आमी ह्या सगळे उच्च जातीचे लोक, हे उच्चभ्रू लोक, हे पयशाकार लोक जे आमकां मतदानाच्या टायमार आमची मतां घेवन आमदार जाता, मंत्री जातात आनी जेन्ना आमकां कितें दिवपाचें आसता तेन्ना आमचेर नदर लागून जालें. हें प्रत्येकाक घडलां आसतलें, म्हाकाय घडलां, तुमकांय घडलां, प्रत्येक भंडारी आसा, बहुजन लोक आसा तिका घडलां आसतलें. आमचो एक फुडारतराक पात्रांवाचो फुडलो बड्डे येवच्या पयलीं आमी गोंयांत एक क्रांती करून दाखोवची पडटली. आमी पात्रांवाची जी लिगसी आसा, जो पात्रांवाचेर अन्याय जाला, जो बहुजन समाजाचेर, जो भंडाऱ्यांचेर अन्याय जाला, तेजो तर आमी वाचा काडटले. आमच्या भुरग्यांक आमी शिकोवंक जाय, आमी स्वाभिमानान म्हणूंक जाय. हांव सदांच म्हणटा, पात्रांवान केन्ना तिपल्यान आपूण भंडारी म्हणून CM जालो तो सोनिया गांधी कोणाय म्हणून साथीर आसूं जालो आपूण भंडारी. प्रत्येकान तर आपूण भंडारी म्हणून जर भायर सरल्यान आमचेर नदर घालपाची शक्ती कोणा कडेन आशिना. आमकां चिंतपाचो प्रयत्न खूब जाता. आयज फुडें बाय इलेक्शन जातलें फोंड्यां. आयज तुमीच पळया, तुमी पत्रां म्हाका आसता आसतलें सोशल मिडियाचेर. आयज ते लॉलीपॉप दाखयता. आयज पात्रांव BJPन गेलो म्हणून आयज BJPक सत्ता मेळ्ळी. कित्याक पात्रांव म्हणजे भंडारी समाजाचो आदर्श आसलो. पात्रांव थंय वयता थंय भंडारी समाज. हांव केन्ना BJPन आशिल्लो, आमी MG पार्टीचे आशिल्ले. जेन्ना पात्रांव गेलो
आमचो वारो ते जंय पात्रांव वयता कित्याक पात्रांव हो विचार करपाचो मनीस तो फुडले विजन पळयतालो तो आमचे समाजाक खंय फायदो जातलो हेजो विचार करतालो तेणें सगळीं पोस्टां पळयलीं पूण केन्ना धर्व केलें ना सदांच चाय समोसा भाजी हे तेजे आवडते दीश तेज्यान कितेंय हांव येतालें तेज्यान 5 स्टारान खंयतरी वचून जेवतालें पूण ना तो सोदतालो आरे तो गाडो कोणाचो भंडाऱ्याचो त्या गाड्यार वयतालो आनी थंय उबो रावन भजी खातालो आनी तेजी तुस्त करतालो आरे भंडाऱ्याच्या हातीक तो एक टेस्ट आसा हेजो अर्थ ह्या पात्रांवान केन्ना आपलो पांव वयर वाऱ्यार दवरलो ना आनी हांव म्हाज्या भुरग्यां कडेन मागता आयज तुमी शिकलेली भुरगीं तुमचो आयज सत्कार जावपाचो पात्रांव म्हाका एकूच म्हणटालो संजू पयशे कितलेय कमोव येता भुरग्यांक शिकय म्हाज्या भुरग्यांक शिकय आयज म्हाका अभिमानान सांगूचें दिसता म्हाजें भुरगें शिकोवन आयज पात्रांवाच्या कॉलेजींत एसिस्टंट प्रोफेसर आसा मायक्रोबायोलॉजी हांव तुमकांय सांगता प्रत्येक आवय बापायक सांगता 2 मिनटां घेता तुमची उलयता तें उलोवपाचें कोणाक उद्गार भुरग्यांक शिकया स्पेशली चलया पात्रांवाचो विचार आसलो चली आसा पळय तिका डॉक्टर करताले डेंटिस्ट करा बाबा कितें ना चेडवांचे खूब त्रास आसता डेंटिस्टाक कितें सकाळची 7 ती सांजची 7 एमर्जन्सी आसना कितें बायलां प्रेग्नेंट जाता भुरगीं जाता रातचे पूण हार्टाचो जालो बांदवानाक वयचोच पडटा सो बेस्ट शिकया पूण कशें विचार करूंक आनी भुरग्याचेर प्रेशर जावं नाका म्हाज्या व्हडल्या भावाची 2 दोतोर भयणीचे 1 दोतोर म्हाका सांगतालो स्वता तुज्या चेडवान तेंचे कॉम्पिटिशनाक दोतोर करपाक सांगता तिंकां जाय ते शिकय आयज तुमकांय सांगता ही म्हाजी उतरां न्ही पात्रांव आमकां हाडून गेलो पूण हांवें आतांच म्हणलां साहित्य दिवन गेलो अशें दिवन गेलो अशें शिक्षण दिवन गेलो आयज पात्रांवाचो आदर्श पात्रांवाची लिगसी हो संजू नायक रितेश नायकान व्हरप ना प्रत्येक भांडाऱ्यान जो आमच्या समाजान जल्माक येयला तेणें पात्रांवाचो आदर्श जर आपल्या तयार मुखार दवरलो जो पात्रांव एका शेतकाराच्या घरांत जल्माक येवन तेजी आवय वेंटर आसली फोंडा सदांच अभिमानान सांगतालो आपली आवय फोंड्या बाजारांत विकताली पात्रांवाच्या फाटल्यान कोणाचो बॅकग्रावंड नाशिल्लो तो विश्वजीत राणे न्ही तो राण्याचो पुत्र म्हणून आयज बरयता तो शेतकाराचो पुत्र जे एका बारीकशा घरांत जल्माक येवन तेणें गोंयचो मुख्यमंत्री जालो तो खासदार जालो तो PS कॉलेजीचो चेअरमॅन जालो आयज तेणें एज्युकेशन हब तयार केलें पोंडा सिटी जे धाकटुलो टावन आसलो आयज तेजे कडेन एक शहर म्हणून लोक पळयता जितलो विजनरी मनीस आमच्या समाजान जल्मला म्हणून हांव गर्वान म्हणटा आनी आमी सगळ्यांनी म्हणूंक जाय की आमचो पात्रांव आमच्या मदेकार फिजिकली ना पूण तो आमच्या आदर्शान आसा आमच्या विचारान आसा आनी तेचे विचार घेवन हांव सगळ्या कडेन मागता तुमचो तालुका तेजो सामको आवडतो तालुका आसतो सदांच धार बोंडेराचे तो उलयतालो तेका दिसतालें की पोंडा ही 3rd डिस्ट्रिक्ट जावची आनी आयजूय आमकां दिसता की पोंडा ही 3rd डिस्ट्रिक्टाचें कॅपिटल जावचें कित्याक तेणें तें प्लॅनिंग करून तें हॉस्पिटल बांदलें कॉम्प्लेक्स बांदलें हो विजनरी मनीस फाल्यां तर खंयचो 3rd डिस्ट्रिक्ट तरी गव्हर्मेंटाक 1 रुपया मोडपाची गरज ना एवरीथींग इज इन प्लेस आनी तेजो लागचो तेणें हो धार बांदोडो जाताना तेका दिसतालें की धार बांदोडेच्या लोकांक पयस वयचें पडटा तेन्ना तो आपल्याच्या फोंड्याक तो लागीं उरतालो तुमी तेका चड लागीं आसले हांगाचे लोकांक तो प्रत्येक हंडेबंदर भाऊक जाल्यार तो इतलो लागीं आसलो की हांव सदांच पळयतालो आरे फाटल्यान वतालो फुडें पळयलो आपूण तेका आपल्या कुशीक बसयतालो ही तेजी माया मडगांव वच पोंडा वच पेडण्या वच काणकोण वच रवी नायक थंय उबो रावता थंय लायन लागताली आयज हांवें लिडर खूब पळयल्या आयज लोक विसरले डॉक्टर विली कोण आसलो आनी कोण आसलो पूण रवी नायक हो सदांच आसतलो आनी आमच्या सगळ्या भंडाऱ्याच्या काळजांनी लागतलो हांव सॉरी भुरग्यांक तुमकां हांव एप्रिशिएट चड करूंक पावलो ना पूण हें म्हाजें उपकार हें म्हाजें न्ही उगडास करा तुमी स्टुडंट्स तुमी फाल्यां विचार करा तुमच्या भितरले एक कोण तरी PSन कॉलेजीन शिकयतले तुमच्या भितरले एक भुरगे रवी नायक जातले तुमच्या भितरले एक भुरगे सरपंच आमदार फुडें मिनिस्टर जातले हो विचार करा तेणें केन्नाच जात कात भेदभाव केन्नाच मागूंक ना तेणें केन्नाच उलोवंक ना की चलये भुरग्यान हें करूंक ना तो सदांच सांगतालो चली भुरगीं पयली उडोवंक महिलांचो जो मेळावो केला आनी सगळ्यांक व्हडलो मेळावो केला 34,000 महिलांक एकठांय करपी रवी नायक गोंयांत तर कितें जर केलां आनी तेजो आठवण जर उरता
जाल्यार ते रवी नायकान कितें केलें तेजी आठवण उरता आनी आमी सगळ्यांनी गर्वान चिंतुया आमी स्वाभिमानान म्हणुया रवी नायक अमर रहे. थँक्यू. दावडा तालुक्याचे तसेच विनायक नायक सेक्रेटरी तशेंच हांगा मॅडम इमा रमेश नायक हांच्यांनी महेश्वरीक एक इनाम फावो केला बेस्ट परफॉर्मन्स केलो म्हणून तेन्ना सेंटरच्या वतीनूय आमी एक इनाम ताका भेटयता. सर्गेस अनंत नायक हांचे याद म्हणून तेन्ना ताकाय भोवमान करचो. त्या कोचिंग सेंटर हाचे वतीन सरबाई सर हेड में फुडले सुवातेर 12वी सर्गेस पुष्पगंगा पडवळकर हांचे यादीन फुडले सुवातेर येता वैभवी शशिकांत वेळी. मुखार हांव आपयता निर्जरा सर्गेस पुष्पगंगा पडवळकर हांचे यादीन फुडले सुवातेर येता वैभवी शशिकांत वेळी. मुखार हांव आपयता निर्जरा रमेश नायक हांच्यांनी तांचे सत्यवती नायक हांचे यादीस्तीक म्हणून मैं अनबाई आपयता अपूर्वा जिवाजी नायक MA in Arts and B.Ed. तिसरे सुवातेर साची. मुखार येता प्रेरणा प्रेमानंद नायक. मुखार येता साक्षी संदीप नायक. मुखार येता मयुरेश सर्गेस अनंत नायक हांचे याद म्हणून तेन्ना ताकाय भोवमान करचो. त्या कोचिंग सेंटर हाचे वतीन सरबाई सर हेड में फुडले सुवातेर 12 फुडले सुवातेर येता सिया उदय नायक. हो भोवमान सुवाळो हांगा सोंपला. गोमंतक भंडारी समाज दावडा तालुक्यात जे भुरगीं आनी तशेंच सिनियर सिटीजन आसूं वेगवेगळ्या क्षेत्रांत काम केलें तांचा सत्कार घडोवन हाडलो. आनी आज म्हाका याद जाता की रवी नायक सर सदांच सांगताले की भुरग्यां बद्दल हांव तुवें भुरगीं आसा म्हणून सांगता की हांव सांगतालो की एज्युकेशन
जे आमी फुडें वता जाल्यार आमकां एज्युकेशन घेवपाक जाय, जाता तितलें बरें एज्युकेशन घेवपाक जाय, जितलें हायर लेवल ग्रॅज्युएशन पोस्ट ग्रॅज्युएशन जाता तितलें शिकपाक जाय. थोड्याची परिस्थिती ना तरी पूण सर म्हणटालो प्रयत्न करपाक जाय पेरंट्सांनी सुद्दां. आनी आज आमी पळयता की खूब भुरगीं फुडें वता आनी आज सरकार जाता तुमचो हातून तुमचो पेरंट्साचो वांटो आसा तशें टिचराचोय आसा. सो हे सगळे टिचर पेरंट्स आनी तुमचें हार्डवर्क आनी तुमचें डेडिकेशन हेच्या खातीर तुमकां आज हांगा सरकार कित्याक करता की तुमकां मोटिवेट करपाक. तुमी मोटिवेट जाली जाल्यार हांव तुमकां परत एकदां तांकां थँक्यू म्हणटा आनी कॉंग्रेच्युलेट करता समाजाक, भंडारी समाज जे दामोडा की हे तुमकां एक मोटिवेशन करता तुमी फुडें वचपाक जाय. कित्याक आज खूब चॅलेंजीस आसा, आमी पळयता आमच्या कॉलेजीन सुद्दां खूब चॅलेंजीस आसा आनी एक मार्क एक पर्संटा खातीर फुडें वचपाक भुरगीं फाटीं उरता. मेडिकलाक किंवा इंजिनियरींग आसूं CA आसूं एग्जामिनेक बसता, वेगवेगळे एग्जामीन आसा तातूंत. म्हणून म्हाका दिसता की तुमी शिकपाचें बरें शिकपाचें जाता तितलो भंडारी समाज दामोड आसा हे तुमकां मदत करता, पेरंट्सूय हार्डवर्क करता तुमकां फुडें शिकपाक. आनी सर सदांच म्हणटालो की ऑलवेज तुमी जेन्ना शिकता फुडें वता जाल्यार तुमी टायम आनी डिसिप्लीन टायमार काय अशें टायमार पावपाक जाय, एक डिसिप्लीन पावपाक जाय. तो आमकांय सदांच सांगतालो. सो म्हणून आमी सदांच हांव सुद्दां तेंचे डिसिप्लीन आनी टायम हें हांव सदांच फॉलो करता. आनी जे एज्युकेशन हब आमी मोंडा सोसायटी जे आमची चालू आसा, आमच्या हांगा 2,500 वयर भुरगीं आसा आनी आमचे वेगवेगळे PhD आसूं, आमचे रिसर्च आसूं की आमचे वेगवेगळे आमचे प्रोग्राम आसूं, आमचे MSc आसा, M.Pharm, B.Pharm, M.Pharm मागीर PhD सुद्दां आमी सुरू केला आतां. सर आसतना आमी ते करून सरान करून हाडले. MSc आसा म्हूण हांव तुमचे म्हाका तुमी आतां भुरगीं आसा तुमी केन्ना येता जाल्यार तुमकां सुद्दां आमच्या फार्मासी कॉलेजीन तुमी एक या, तुमी आमकां तुमी सांगा, तुमकां दाखयता भोंवडावन आमचे कॅम्पस, आमचे इंस्ट्रुमेंट्स कशे आसा, आमी कितले बरे बरे इंस्ट्रुमेंट्स आसा फार्मासी कॉलेजीन. इवन BSc सुद्दां तुमकां आवड आसा सायन्सीन इवन आर्ट्सान तुमी पयलीं कॉलेजीन विजीट करा, तुमी पळया आमकां म्हाका मेळा तुमकां हेल्प करता टिचरीक सांगून तुमी विजीट करता की तुमकां आवड निर्माण जाता. मागीर तुमी तुमचो 12वी जाली की जावचे पयलीं तुमी एक गोल सेटअप करपाक जाय की आपल्याक इंजिनियरींग करपाक जाय, B.Pharm करपाक जाय, M.Pharm करपाक जाय, BSc करपाक जाय. सो हातूंत वेगवेगळे कोर्सीस आसा आनी आज काल तुमी पळयता न्यू एज्युकेशन पॉलिसी आयला. हातूंत तुमी शिक्षणा बरोबर आतां बाकीचेय थंय वेगवेगळे कोर्सीस शिकपाक मेळटले. आतां आमच्या कॉलेजीन ऑलरेडी न्यू एज्युकेशन पॉलिसी इम्प्लिमेंट जाली. तातूंत भुरग्यांक अपार्ट फ्रॉम तेंचे जे कोर्सीस आसा BSc आसूं ते वेगवेगळे कोर्सीस तांकां इवन तांकां कुकींग कोर्स वेगळो आसतलो आनी कितें आसतलें अशे वेगवेगळे कोर्सीस तांकां शिकपाक मेळटले. सो ही जी हें एज्युकेशन सिस्टम आसा हें घेवन तुमी फुडें वचपाक जाय. आनी म्हाका दिसता की आज शिक्षण ना जाल्यार कांय ना. तुमी कितले तुमी पयशे आसूं भांगर आसूं पूण शिक्षण जें घेता तें केन्ना तकलेच्यान वचना तुमचें. पूण हार्डवर्क एक इम्पॉर्टंट एकूच चिंतपाक जाय स्टुडंट्सांनी. हार्डवर्क त्या शिवाय कसलेंच सक्सेस मेळना. हार्डवर्क जाय. हार्डवर्क जातकीर तुमकां अवश्य सक्सेस येतले आनी खंयच्या रुपान येतले. सो म्हाका सराची अजुनूय याद जाय की तो सदांच सांगतलो की डेडिकेशन हार्डवर्क हें आसपाक जाय. आनी तो सुद्दां सर म्हणटालो आमकां म्हाजे वडील की ल्हान आसतना सुद्दां ताणें खूब हार्डवर्क केलें आनी तो कॉन्सिलराच्यान आतां इतले हाय पोजिशनार पावलो. तो आमकांय तरी कॉन्सिलर केला. आमी आतां दोगी जाण कॉन्सिलर आमकां लोकांनी कळटा तशें तो महेश सरपंच आसा लोकांचे अडचणी आमकां कळटा. आमी आमचे ल्हान वाडो आसा. सो हांव सुद्दां 8 वर्सां ते कॉन्सिलर आसा. 2 चॅरपर्सन जालो. पूण लोकांचें आमकां सगळें कळटा. लोकांनी कितें डिफिकल्टी लोकांनी कितें कशें ल्हान आसा तें सगळें आमकां कळटा. तेज्या नंतर तूं आमदार जावपाचें वा कितें तुजें स्वप्न आसा तें करपाक तुवें सगळें सकयल्यान वयर वचपाचें. हांव तुमकां सदां सांगता हांव सांगपाक सोदतां की सराचें म्हाका हांवें याद जाता आनी तो सदांच सांगतलो की तुमी सगळ्या आमी फॅमिलीशी रावपाक जाय. सगळ्यांनी फॅमिलीशी रावपाक जाय आनी एकजुटीन रावपाक जाय. युनिटी ऑलवेज आसपाक जाय. आनी आज धारवाड तालुक्यान हांव तांकां साबाशी दिता की हे गांवांत सगळे 5 पंचायती तेंचे हे आयल्या ग्राम समिती कितें युनिटी आसा तुमची एकी आसा. खूब बरें दिसता म्हाका आनी सराकूय बरें दिसता आशिल्लें की तुमी अशें वावुरतात आनी तुमी कंट्रिब्युशन करता भुरग्यां खातीर. हें खूब हांव तुमकां कॉंग्रेट करता आनी अशेंच तुमी रावचें. आमचें कितें आसल्यार आमी सपोज सदांच की सराच्या फाटल्यान
आतां सदांच जर आमी चलत भोंवतालो सो कितें आसल्यार आमी आसा कितें करून ताका कॉन्टेक्ट करा इतलें सांगता आनी चड वेळ घेना की खूब वेळ जालो मी आयला स्टुडंट्स तुमकां हांव बेस्ट अशी दिता अशें तुमी फुडें तुमच्या फुडाराक बरो करचो असो हांव देवा कडेन मागता आनी मागीर तसो धन्यवाद. म्हज्या 25 भुरग्यांक इंटरनॅशनल जे चॅस आशिल्ले ते स्पेशल ताका दाखोवपाक 5 स्टार हॉटेलान हांवें 25 भुरग्यांक घेवन वचून ताका दाखयले. थंयच्यान कितें जालें की जो भुरगो स्कुलान 5 मिनटां थंड बसपाक शकना, जो भुरगो 5 मिनटां थंड बसपाक शकना तो भुरगो त्या सेंटरान व्हिवो हॉटेल जे 5 स्टार आसा त्या हातून एक सगळे भुरगे 25 भुरगे आमी बी सगळे लोक थंय आशिल्ले 1 वर 25 मिनटां एक शब्द न उलयना बसपाक शकता. म्हणजे कितली पोटेन्शियल आमच्या भुरग्यांक आसा ती पळयात. आसा ती 5 मिनटां जो भुरगो स्कुलान 5 मिनटां उगी बसपाक शकना तो भुरगो त्या थंय वचून 1 वर 25 मिनटां थंड बसपाक शकता. सो यू हॅव द पोटेन्शियल. म्हाका सांगपाक इतलें आसा की आमचे कडेन सगळ्यो गोश्टी जावंक शकता. ओन्ली वी हॅव टू थिंक दॅट आय कॅन डू. आनी ही सगळीं भुरगीं जी आसा आमी म्हणटा कितें जेन्ना आमकां रजनीकांतन सांगलें पळय विजय बोला हांव म्हणलें हांव तेन्ना एक शेअर आशिल्लो 25-27 म्हणजे फेलिसिटेशन हांवें ताका नाका म्हणलें कित्याक हांव काम करीत आसा रिटायर जातकूच मागीर पळोवया म्हणून. तें बोरलें ना तुवें कितले गाडे केले आसा तुज्या फुड्यान कोण ना. सो हांवें मागीर ह्या स्कुलान घातलें. सो आमी जर ठरयलें जाल्यार आमी कितें करूंक शकता. सो यू हॅव टू थिंक हांवें समाजाक कितें दिवप हें पयलीं आमी चिंतपाक जाय. समाजान म्हाका कितें दिलें हें आमी चिंतता आनी आमी पयस रावता आनी आमी मागीर खंय तरी फाटीं उरता. हांव जेन्ना दुसऱ्याक कितें तरी दिवपाक शकतलो तेन्ना हांव फुडें येतलो. सादी गोश्ट ऑलवेज थिंक दॅट आय शूड गिव समथींग फॉर माय समाज. आतां जीं भुरगीं हांगा शिकलीं पास जालीं कामाक लागलीं त्या भुरग्यांनी ठरवायचें ह्या समाजान आपणाक फेलिसिटेशन केलें. रितेश बाबान सांगलें इट इज अ मोटिवेशन, इट इज अ बूस्ट. जेन्ना मोमेंटोज थंय घरा कडेन दिसता तेन्ना जाता येस आय डीड दॅट. म्हाजें हांव जेन्ना काळोयता स्कुलान गांवांतलें स्कूल तें फोंड्या एकटो केन्नाच वचनाशिल्लो पूण त्या टायमार आय वॉज द फर्स्ट स्टुडंट्स ऑफ हिराबाई तळावलीकर हायस्कूल टू प्ले फॉर नॅशनल लेवल. खंय त्रिपुरा म्हणटा थंय 6 दीस वचपाक लागता ट्रेनींग. ह्याका ट्रेनींग बॉम्बे टू कलकत्ता वचपाक 2 राती आनी 2 दीस लागता गितांजली एक्सप्रेस. म्हणजे जो भुरगो फोंड्या वचपाक शकना तो भुरगो त्रिपुरा वचून खेळोन येवपाक शकता. दॅट इज पोटेन्शियल, दॅट इज रिक्वायर्ड. आनी ते सगळे तुमच्या भुरग्यां कडेन आसा. तुम्ही फुडें वचा पूण एक काम करा रितेश बाबान सांगलें डेडिकेशन डिसिप्लीन सर्वूय तेच सांगता. यू हॅव टू प्लॅन युअर फर्स्ट. आमी 24 वरां आमकां दिल्ली आसा. जल्म जाल्या नंतर आतां आमकां 24 वरां आसा. 24 वरां हांव न्हिदलो आनी हांव उठलो आनी उठल्या नंतर कितले वरां हांव कितें करता. यू हॅव टू जे सुरुवातीपासून शेवटपर्यंत जे व्यवस्थितरित्या सूत्रसंचालन जे तुम्ही ऐकलें आणि टोटल कार्यावळीची आपल्या कानाचेर बाजू घेवन तेणो फुडें व्हेलो ते आमची टिचर सोनिया नायक. हांव आमच्या कार्यक्रमाचे मुखेल सोयरे बाब रितेश नायक हांचो विनंती करता ताका गुच्छ घेवन त्याचा भोवमान करतो. प्रत्येक निमणो भाग म्हणटा तो आभार प्रदर्शन. आमी दर वर्सा हो गौरव सुवाळा आमी घडोवन हाडटा आनी हो गौरव सुवाळा आमी स्वता आमचे जे ज्येश्ठ ज्ञाती बांधव आनी आमचे समाजाचें कॉन्ट्रिब्युशन हें करूनच आमी ही गोश्ट आमी दर वर्सा आमी करीत आसा आनी हेजे फुडें ही अशीच चालू आसतली. खास करून हांव उल्लेख करतलो
जे आमकां आर्थीक सहाय करता आमचे ज्येष्ठ समाजाचे बांधव श्री जनार्दन नायक, वामन खांडेपाकर, शरदचंद्र नायक आनी आमचे समाजाचे जे सगळे एक्झिक्युटीव कमिटी आसा, तालुका कमिटी, ग्राम पंचायत कमिटी आसा, सगळे 5 पंचायतीच्यो हांचे आर्थीक सगळे पंचायती वतीन आमकां स्वखुशीन आमकां ह्या कार्यक्रमाक ते स्वता गोळा करता आनी हो कार्यक्रम व्हड कार्यक्रम घडोवन हाडटा.